Misak survat yung sugli brawya. Misa chovel lagi paula yatni kata bitong sorta sugli porsa yukardeita misa beti toyar sata misa chovel lagi paula yatni kata bitong sorta sugli porsa yukardeita misa betin toyar sata. बापाची आणि पुताची आणि पवित्र आत्म्याची नावी आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे असो. तुमची सवय असो. विशोय मारिया सगळ्यांत ताय दुलोबायेन जियेली आमी दुलोबायेन जियेवंक वावरुया. आयच्या काळार आमी पोलेतांव ओस्तोरी आपली सोबिताय वाडोवंक श्रिंगार करता. पवित्र पुस्तक हाचे विशीं कितें सांगता जायत? बागेवून पेद्रूची पयली चीट तिसरो आवेसवोर चवथी वोळ अशें म्हणटा. तुमची श्रिंगारणी जावन दी भितरल्या काळजाची बिगोडना तसली एक शांत आनी दुलोप स्वभाव ही आसा देवा मुखार चड मोल आसलोली श्रिंगारणी. माय मारयेची शांत दुलोप वागूंक देवाक मानवली. ओस्तोऱ्या मदें कुरपेन ताणें तिका बोल्ली. मोवाल मोगाल स्वभावाची मनशां आमकां सदांच मानवतात. माय मारिया आपल्या जिवितांत दुलोबायेन जियेली. तिची उतरां कोणाक दुखय नासलीं. तिची चाल आनी वागणूक दुसऱ्यांक सदांच बरेंपण दिताली. मारये भाशेन दुलोबायेन जियेवंक आमकां दर एकल्याक कृपा आनी आदार ह्या मिसाच्या बलिदानांत मागुया. प्रितीच्या भाव भयणांनो, जंयसरूय तुमी ह्या वेळार आसात, हे ऑनलायन मिसांत भाग घेतात. आयज करीत भाशेन ह्या मिसाच्या बलिदानांत भाग घेता आसतना मागुया. सायबा, आमकां जण एकल्यांक दुलोप कायेन भरलेली मनशां कर. दुसऱ्या सवय करीत भाशेन दुलोबाय दाखोवंक आमकां बळ आनी कृपा दी. जायते पावटी आमी दुलोप कायेन जिवंक नांव देखून ह्या वेळार आमच्या पातकांची बोगसणे मागुया. हांव पातकी सर्व पदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजो गुन्य हांव उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो भोव व्हडलो अपराध. ह्या पासत बागेवन सदांच अंकवार मरीक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणांनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदी करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्व पदवेदार देव आमची काकलूत करूं आनी आमची पातकां बगसूं. आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. Sumia kaklot ko Sumia kaklot ko Krista kaklot
Somya kaklut ko. प्रार्थुयम. सर्वेस्परा आमच्या बापा, आमकां तुज्या भुरग्यांक सदां कुडी ओतम्याची भलायकी दी आनी लुर्द सायबिणीचे विणवणेन हे जिणेच्या दुखांतली आमकां सोडोय आनी सासणाचो संतोष भोगूंक आमकां फावो कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. बागेवन जाकोबाचे चिटी वेलें वचप. प्रितीच्यानो, झुजां आनी जोगणी तुमच्या मदें कुयतावन उजवतात. तुमचेच भितर झूज करतात त्या वंडणान तावन न्हय. तुमकां कितें जाय तें तुमकां मेळो ना म्हणटच तुमी जिवेशी मारूंक तयार आसात. तुमी कितें आशेतात तें तुमी सोदूंक पावनात. ते जाणा तुमचे मदें जोगडी आनी झुजां करतात. तुमकां मेळो ना कित्याक तुमी मागनात. तुमी मागतात आनी तरी तुमकां मेळो ना कित्याक तुमच्यान वंडनान फाटल्यान तें हाडूंक वायटव्या आनी वायट मनान तुमी घातलात मागतात. अविश्वासी मनशानो, ह्या संवसाराची इश्टागोत म्हटल्यार देवाची दुस्मानकाय म्हूण तुमी नकळत. तर संवसाराचो इश्ट जावंक सोदता तो देवाचो दुस्मान जाता. देवान आमचे भितर ठिकाण करूंक आत्मो घाला. तो आमच्या मोगाक प्रिमेशेन वतरेकता अशें पवित्र पुस्तक सांगता. तें बेश्टेंच दिसता तुमकां, तरी तो अदीक उदारपणान आमकां कृपा दिता. देखून अशें बरयलेलें आसा, देव गोरवेस्तांक झोलता आनी कालत्यांक आपलें बरेंपण दाखयता. अशें तर देवा मुखार खालतीं जायात. देवचाराचेर झुजतात आनी तो तुमचे सोरशिलो पयस वेतलो. तुमी देवा लागीं सोरात आनी तो तुमचे लागीं सोरतलो. पातक्यानो, तुमच्या हात धुयात. दोन मनाची मनशानो, तुमची काळजां नितोल करात. तुमची दुर्दशा पळोवन कोणती बरी जायात आनी रोडात. हांचे सुवातेर रोडात आनी कुशाल आसचे सुवातेर दूख करात. सोयस्परा मुखार कालतीं जायात आनी तो तुमकां वयर काडटलो. देवाचें उतर. देवाचे व्हड उपकार. दोंगर कापून आल्यार हारून, पर्वत कोसलो पडल्यार पडून, तुजी प्रिती तुजो करा तोक्ता बापा काना काला. बापा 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 मोजा शांती म्हाका काळजान तुज्या. बापा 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 मोजा शांती काळजान तुज्या. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. Soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora, soy sorbespora.
Soy solves fora, soy solves fora, soy solves fora. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं तुमचे सवे आसूं. भाग्यवंत मार्को परमणे जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. महिमा तुका आसूया. जेजू आपल्या सिसां बरोबर दर्या लागीं कोड सरून गेलो आनी ताचे फाटल्यान गालिलियाच्या लोकांची खेट जाली. ते भायर जुदेया तावन जेरुसलेसून इदुमेय तावन जॉर्दनाचे पेली तोडी तावन आनी तीर आनी सिदोन हांचे भोंवतणेच्या लोकांची व्हड उरपोंच जाली. तो करतालो तें आयकून ताचेशी आयली. तेन्ना लोकांची तांडी पळोवन ती आपणाक चिनोर गोटीत म्हूण ताणें आपणाक एक व्हडें तोयार दवरूंक ताणें आपल्या सिसांक सांगलें. तो सोबार लोकांक बरो करी देखून वायटकारां आसलीं तितलीं ताका हात लावूंक ताचेर पडटालीं आनी मेळे आत्मी ताका पळयना फुडें ताचे मुखार पांयां पडून होयल मारतालीं आनी म्हणटालीं, तूं देवाचो पूत. पूण आपणाक दाखोवन दिना जावूंक तो खोरायेन तांकां शिटकायतालो. देवाची उतर हे. देवाची वडणूक. प्रिदीच्या भाव भयणांनो, एका तरणाट्याक सुमार 30 वर्सांचो ह्या तरणाट्याक वळखता आनी हो तरणाटो एका रेस्टॉरंटांत भायल्या परदेसांत वावुरता. इल्लेशें शिकप केलां, चड व्हडलें न्हय, आनीक मे बी 30,000 to 40,000 जोडटा. आनी ज्या गांवांतल्यान हो भुरगो येता तो आख्खोच गांव एके भाशेन म्हणल्यार जाता गरीब गांव. ज्या दिसाक हो भुरगो भायर पावलो इल्लें इल्लें करून जोडूंक लागलो. आनीक भुरगो सदांच देवाच्या दुलोबायेचेर नियाळ करतालो. देवान म्हजो उगडास केलो, देवान म्हजें सवें ही दुलोबाय दाखयली. आनी हीच दुलोबाय प्रिदीच्या भाव भयणांनो तो येवन सूंक लागलो, हाऊ कॅन आय बी कायंड, इन वॉट वे. आनी अकस्मात ताका ताच्या गांवच्या भावा भयणाचो ताचे पिरायेच्या तरणाट्याचो उगडास आयलो. आनी ताणें म्हणलें, हांव म्हज्या गांवच्या तरणाट्याक जांकां शिकप ना, जांकां वावर ना, जोड ना, तांकां घोडटा ते भाशेन भायल्या परदेसांत हाडटलो. आनी सुमार 25 भुरग्यांक प्रिदीच्या भाव भयणांनो ह्या तरणाट्यान भायर डिश वॉशर्स, गार्डनांत काम करूंक, रस्त्यार काम करूंक तांकां भायल्या परदेसांत व्हेले. आनी आयज सुमार 12-13 वर्सां भितर हो धाकटुलोसो माणकुलो वाडो हो गांव खुशालकायेन जियेता. आनी ह्या गांवच्या तरणाट्यांनी आतां येवची ना टू हेल्प somebody else from outside of their village. आनी हे भुरगे जेन्ना शुक्रार येता, हॉलिडे मेवता म्हणटात, देवान आमचे सवें ही दुलोबाय दाखयल्या. Let us show this kindness to all the other faiths of the people. सगळेचे दुसरे भावार्थाचे भुरगे आसात, चेडवां आसात, तांकां घोडटा ते भाशेन आमी हें बरेंपण दाखोवया. प्रिदीच्या भाव भयणांनो, आयज आमी बारीकशें आयकत जाल्यार कान उक्ते करून, फादर
कोणूच आमच्या आदाराक पावना. फादर, कोणूच आमकां ह्या समाजांत लेखिना. कोणूच आमकां आपलो हात दिना. कित्याक आमी गरीब. कोणूच आमकां वळखना. कित्याक आमी दुसरे जातीची. आमी अमकेच जातीची न्हय. आमकां शिकोवप ना फादर. आमच्या पोटाची भूक मारूंक, आमच्या भुरग्यांक वावराक लावूंक, सर्विसेक लावूंक, आमकां आमचे मदें मिसळ करूंक कोणूच असली दुलोबाय दाखयना. No one seemed to be kind-hearted towards us. Why is it so? Why is it so? आनी जरी तर आमी आयच्या समाजांत भोंवत आनीक तांचे सांगातां वेळ सारीत, you see the pain, you see the cry, you see their tears, you see the sufferings of the people. कोणाकलो बरोयणार अशें म्हणटा, kindness is the language which the deaf can hear and the blind can see. दुलोबाय प्रिदीच्या भावभयणीनो जरी तर करतलो जाल्यार कानाचें आयकोपाची जबर गरज ना. देखपाची जबर गरज ना. You can feel it, you can experience it when it is offered to you. आनी आयज ह्या विशयाचेर नियाळ करता आसतना कशे भाशेन आयज आमी दुलोब आयेन बोल्लेलीं मनशां जावूंक येता प्रिदीच्यान. And why is it so that we are so unkind? Why we are so closed up people प्रिदीच्यान? कित्या पासत immediately आमी आमचो हात दिना? कित्या पासत गाय आमी दुसऱ्यांचे दुलोब काय करिना? The only reason we find is the humanity today is becoming day by day insensitive. जेन्ना गँग्रीन जाता प्रिदीच्यान तेन्ना अमकोच तुजो कुडीचो सांदो numb जाता. You don't feel anything in that particular place. आनी तो कातरून उडोवंक गरजेचो. And same thing I see today that आमचे seeing पळोवप numb जालेलें आसा. एके भाशेन गँग्रीन जालेली आसा, एके भाशेन insensitive जालेली आसा. We don't hear the cry, the suffering, the pain of the people. एके भाशेन आमी आयकोना, insensitive, numb जालेली आसा. आमच्या कानांनी गँग्रीन जालेली आसा. एके भाशेन लोक रडटा for because injustice is done to them. आनी प्रिदीच्या भाव भयणीनो आमचे जिबेक एके भाशेन दिसता गँग्रीन जालेली आसा. एके भाशेन इनसेन्सिटीव जालेली आसा, numb जालेली आसा. आनी आमी उलोयना. Why should we talk? कितली प्रिदीच्या भाव भयणीनो आयज वळवळटात बुकेन, रडटात आनी बुकेनूच मरतात. Somehow we don't feel their hunger. We don't feel the death. We don't feel the pain of losing someone. आनी एके भाशेन आमच्या पोटाक गँग्रीन जालेली आसा, numb जालेली आसा, insensitive जालेली आसा, especially towards the neighbors, enemies and the society and the world. आनी आयज असले जरी तर चालू रावतूच जाल्यार the pain, the tears, the death will also embrace us. एक वेळ येतलो, एक काळ येतलो आमकांय अशेंच जातलें प्रिदीच्यान. We will live alone in loneliness. We will die in sickness
इन लोनलीनेस. आमी उपाशी मरतलीं, आमकां सगळे तरेचें दुयेंस लागू जातलें आनी कोणूच आसचो ना आमच्याय गोरसांनी आमकां आमचे सोबे दुलोबाय दाखोवंक प्रिदिच्यान. आनी ह्याच खातीर टुडे इट्स अ हाय टायम that we activate all our senses. जेन्ना नदर आमची उणें जाता, how do we activate? We wear the glasses. When we become deaf day by day, what do we wear? आमी hearing aids घालता. जेन्ना आमचे दांत पडूंक लागतात, आमी false दांत घालता. आनी हे भाशेन we keep our senses active. आनी आयज असलेंच कितें शिव वर्तमानांत आमी पळयता. Jesus was high on alert. जेजू सदांच चतूर, हे उतर एकदम गरजेचें चतूर आसलोलो. एंड एवरी सेन्स ऑफ हिज, ताचे सगळी सेन्सीस, सीइंग, हियरिंग, taste, touch, smell, and even his sixth sense, सगळी एक्टिव आसलेली प्रिदिच्यान. कोण रडटालो, कोण वळवळटालो, कोण आपल्या बापा लागीं मागतालो, कोण पेकोवणेक आश येतालो, कोण बोगसोण्याक आश येतालो, कोण बुकेन मरतालो, कोण दुयेंसां जावन फडफडटालो, खंयसर ओनीत घोडटाली, कोणाक उचामोळ करताले, कोणाक त्रास दिताले, सगळ्या सोबे ही वॉज अलर्ट. सेन्सिटिविटी. तो आयकतालो आनी जरी तर कोणा सोबे ओनीत घोडटालो तांकां सांगतालो हें सारकें न्हू. तोंड उगडटालो. कोणाकूय भूक लागताली, जेवण बापा लागीं मागतालो, हे आशिर्वाद घाल आनी वाडो हें जेवण. सगळ्यांक जेवण दितालो. जरी तर समाजान मनशाक तांच्या पातकाक लागून भायर उडयला जाल्यार हांव कोण तुका तुजेर नीत करूंक, तांकां एकठांयतालो, तांकां वेगेन घेवन खेळटालो. भुरग्यांक पासत भुरग्यां सोबे देखून तो खेळटालो, नाचतालो. लेट द चिल्ड्रन कम टू मी अशें म्हणटालो. लेट द सिनर्स कम टू मी. प्रिदिच्या भाव भयणांनो, आनीक ही सेन्सिटिविटी जेजू आयज पर्यान आमकां दाखयता. जितले पावटी तूं मागताय देव आयकोता. And that is why you are successful in your business life. आयज जरी तर तूं काजार जावून बरे भाशेन आसाय, because you pray, God bless my husband, my wife. God is sensitive towards your marriage and you are living happily. तुका भुरगीं नासली, तुवें म्हणलें सायबा आमच्या काजारी जिविताचेर भुरग्याचो आशिर्वाद दी. जेजून दुलोबाय दाखयली आनी सेन्सिटिविटी उदेशी तुका भुरगें फावो केलें. If at all today you are a happy person and joyful person, if you are a blessed person, it's basically because God has been kind to you. If only He were not to be kind to you, you wouldn't have been standing anywhere in this world. पळयात प्रिदिच्यान, तूं म्हणशी ना हांव हार्ड वर्क करता. God has been sensitive towards you, kind to you to give you the strength to work, to study, to do anything. Because of His kindness, you are what you are. If He were to be unkind to you, you wouldn't have been what you are today. तर आयज प्रिदिच्या भाव भयणांनो, आमकांय देव उलो करता. ह्या तरणाट्यान 25 वर्सांचो तरणाटो शिकोवप नासलोलो. बारीक कितें इल्लें शिकलोलो, थंयसर वचून वेटर कसो काम करतालो आनी सुमार 25 भुरग्यांक कामाक लायले. हाव ही रियलायज्ड गॉड्स कायंडनेस. आयज आमचे लागीं शिकोवप आसा, कितें उणें आसा, इन्फ्लुएंस आसा. व्हडलीं व्हडलीं मनशां ह्या आंबेलीच्या गांवांत वो तुमी जंयसरूय आसात, तुमी आयज बऱ्या जाग्यार आसात. वाय? फॉर गॉड इज कायंड. आनी तोच देव म्हणटा आयज दुलोबाय दुसरे सोबे
दाखोयात. पयले सुवातेर कशे भाशेन दुलोवप जातली. बिकम सेन्सिटीव, बिकम अलर्ट, बिकम रिमेन हाय ऑन अलर्ट. प्रितीच्या भाव भयणीनो, दोळे दिल्यात फकत दुसऱ्याच्यो चुकी सोदून काडूंक न्हय, चुकी सोदून काडूंक न्हय. कशे भाशेन मोज्यान दुसऱ्या सोवे ही दुलोबाय दाखोवंक जाता. न्यूज पेपराचेर, टीव्हीचेर, आमच्या वाड्यांत, आमच्या गांवांत, आमच्या सोसायटींत, आमच्या बिल्डिंगांत, आमच्या कॅम्पसांत कितलो लोक अडचणेक सांपडलेलो आसा. एंड यू सी दिस एंड येट यू डोंट सी दिस. You see this and yet you don't see this. Just imagine if God were to be same with you. तूं पळयता आनी पळय नासलेल्या भाशेन करताय म्हणजे तूं सेल्फिश, आपस्वार्थी. I, me, myself. चितात प्रितीच्यान, हेच गोत, होच स्वभाव तूं जरी तर नागडो आसलेलो, तुका कोणें रेप केलोलो, तुका कोणें फडफडायलोलो आनी त्या मनशान तुजे भाशेन म्हणलेलें, आय सी एंड येट आय डोंट सी. देव म्हणटा अशें करिनाका. तुका दोळे दिल्यात दुसऱ्याच्यो गरजो ओळखून घेवंक. दुसरे सुवातेर प्रितीच्या भाव भयणीनो, आमकां देवान आयकूंक कान दिल्यात. कितें चलता, कितें ना चलता, कशें चलूंक जाय, कशें ना चलूंक जाय. आमी आयकता पण वी हियर बट येट वी डोंट हियर. आयकता तरी पूण आयकनासलेल्या भाशेन करता. कित्याक पडला म्हाका, कोणाक जाय ते त्रास मारचो. आमकां सुसेग आसा, आमी सुसेगात रावया. आय, मी, मायसेल्फ एटिट्यूड. इनसेन्सिटीव, सेल्फिश. हेच भाशेन जेन्ना तुजे रायट्स, तुजें घर, तुजें भाट, तुजीं भुरगीं कोणें व्हेलेली आनी हेच भाशेन हांवें केलेलें, हाव वूड यू फील? जेसू म्हणटा, तुजे कान उगड, कान उगड, आयक आनी थंयसर बरें कितें कर. तुका जीब दिल्या टू बी सेन्सिटीव. उलोय, उलोय, ओगी रावू नाका. तुका घडयेक पयस करतलो लोक, भायर आयतलो लोक, पूण पवित्र पुस्तकाची देखी परमणी, शिकवणे परमणे तांचे लागीं उलोय. बाबा, हें जें कितें कितें करताय सारकें ना. लूक एट द सिवील लॉ. हें जें तूं कितें करताय सारकें ना. यू मे बी माय फादर, यू मे बी माय मदर, तुमी म्हजी भाव भयण आसात, बट आय स्टँड फॉर गॉड एंड फॉर द अनफॉर्च्युनेट. दुलोबाय प्रितीच्या भाव भयण. आनी निमणे सुवातेर जायतो लोक वेगळो आसा. जायत्या लोकांक शिकोवप ना, जायतो लोक भुकेलेलो आसा. समटायम्स आय फील सॅड, हार्ट ब्रोकन. प्रितीच्यानो, आमी आमची बर्थडे, काजारां, एनिवर्सरी ओसारांनी दुडू मोडटा. ओसारांनी गरज पडल्यार लाखांनी पासून तीच पार्टी ल्हानशी करीत, गरिबांक दीत. कितलें बरें जातलें आसलें. ती मागतलीं आसलीं, तांकांय बरें शिकोवप मेवतलें आसलें. कितलीं जाण करता प्रितीच्यान. वी ड्रिंक एज दो वी नेवर गॉट, आमकां सोरो मेवोकूच ना. कोण तरी म्हजो इश्ट म्हणटालो, पुलीस इन्स्पेक्टर ट्रान्सफर जावन एका न्यू स्टेशनान गेलो आनी म्हणूंक लागलो, फादर, हे म्हजे स्टाफ जे आसात फाटल्यान पयलेच पावटली, हांवें हे स्टेशनाचेर बाटली पळयले, म्हाका दिसना ते केन्ना उदकान न्हावल्यात आसतलेत म्हणून, सोऱ्यान न्हावल्यात ते इतले ती. आयज इगोत आमची. म्हजें पोट भरल्यार पुरो,
धोंक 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 ड्रेसां घाल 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 पयशे मोड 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 कोण तरी उपाशी आसा कोण तरी आजुनूय सुट्ट्यांच्या घरांत आसा ताचें घर पोंवता कोण तरी भाड्याक आसा कोणाक तरी आजून नोळ येवंक ना वाय डोंट यू शो दिस कायंडनेस देवान तुका कितें उणें केलां तुका अक्कल दिल्या तूं 4 जाणांक वळखताय तुका मान रेस्पेद आसा आनीक God is inviting us to be sensitive and निमणे सुवातेर be supportive सदांच न्हू दुसऱ्यांक आदार दी तांच्या गोरसांनी तांकां पाव जे भाशेन जेजू तांचे पासत वा आमचे पासत पावलो एकूच वस्त करात तांचे पासत मागात सपोर्ट द सफरिंग वन्स द लेस फॉर्च्युनेट वन्स द क्रायिंग वन्स द डायिंग वन्स प्रे फॉर देम जायते पावटी मिसाक येता आपणाचेच सुस्त बसून रावप सुस्त न्हिदोन रावप बट लॉर्ड you have given me this opportunity to pray for the unfortunate ones to pray for them मागात तांचे पासून जरी तर संवसारान आख्खो एक रावंड मारीत येत प्रिदिच्छानो नाकाच दिसता मातशे पळयात लोक मरत आसा बॉम्ब एक्सप्लोड जावन मनशाचे कुडके जावन फुटून वचत आसात मागात तुमच्या तेरसांत मागात पवित्र पुस्तक वाचतना मागात तुमच्या रेतिरान जेन्ना भाग घेतना मागात आनीक हे भाशेन दुलोबाय दुसरे सवे दाखोयात आनीक देवाचे गोवाय ह्या संवसारांत जायात आमेन आमच्यो गरजो आमची मागणी ह्या वेळार देवाक उबारुया आमच्या धर्मीक फुडाऱ्यांनी आनी याज्ञिकांनी आपल्या जिवितांत दुलोब आनी ल्हानवीक जावं तांकां देवाची कृपा मागुया आमच्या सरकारी अधिकाऱ्यांनी आपली जबाबदारी बरे भाशेन पाळून पोरजेची सेवा करतना दोयाल मोवाल आसून तांकां बापाचो आदार मागुया जेसूच्या नांवान बापा ये मागणी करता तुका आयज आख्या संवसारान कोविड-19 हे पिडेक लागून त्रास कोश्ट वाडल्यात ते बेगीनूच पयस जावंक सगल्यांक समाधान मेळूंक देवाची दया आमकां मागुया जेसूच्या नांवान बापा ये मागणी करता तुका आयचे हे नोवेन कोतेल्या 9 वाड्यांतल्या भावा भयणांक बरी भलायकी आनी दर एकल्याच्या जिवितांत मारेचें बेसांव आनी देवाचो आदार सदांच आसून म्हूण मागुया जेसूच्या नांवान बापा ये मागणी करता तुका माय मारिया दुलोबायेन शांतीन जियेली आयज मिसान वांटो घेतिल्ल्या एका भाव भयणांक दुलोबायेन आनी शांतीन जियोंक सुर्गीचे आवयची कृपा आनी बोल मागुया जेसूच्या नांवान बापा ये मागणी करता तुका मोगाच्यानो देवान दिलेलें जायतें आसा आमचे लागीं हें सगळें देवान आमकां दिलां आनी दुलोबाय आमची सवें दाखयल्या
आयज तो जेजू जंयसरूय तूं आसा तोच देव आमकां उलो करता. हीच दुलोबाय दुसऱ्या सगळें वांटून दियात. जायतो गरीब, जायतीं मरतात, जायतीं उपाशी आसात, जायतीं काम नासतना आसात. तेच भाशेन ह्या वेळार आमची दुलोबाय आमच्या मागण्या उदेशी दाखोवया. सायबा, जे भाशेन तुवें आमची काकलूत केल्याय तेच भाशेन सगळ्या ह्या वेळार संवसारांत तळमळटलेल्या लोकां पासत तांची काकलूत कर. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. म्हज्या बाबा भयणांनो, म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर्व पदवेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आमच्या मनांतय मोहिमे आमच्या नागी पवित्र शुभेच्छा दावा सोयीस्पर मानून घेवं. देवा आमच्या स्वर्गीच्या बापाक, मनीस जाल्ल्या तुज्या एकल्याच पुतान आंकवार मायतावन जल्म घेतना तिचें आंकवारपण इबाडूंक ना, पूण विचित्र तरेन तें पवित्र केलें. आपणें घेतिल्ल्या मनशा स्वयंबा वरवीं आमकांय आमच्या पातकांतली निवारून तो पवित्र करूं आनी अशी आमची भेटवणी तुका मानता तसली जावं. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. सर्वेस्पर तुमची सवे आसूं. तुमची सवय आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमची काळजां सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवेदारा आनी सासणाच्या देवा, सर्व काळी आनी सर्व थाय आमी तुका दिनवासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. आंकवार मायेक आमी नोमान करता आसतना एका ताळ्यान आमी तुका वाखाणटाव, तुका वंदिता, तुजी किर्ती पोरगोडटाव. आपल्या आंकवारपणाची वडवी सांबाळून पवित्र आत्म्याचे कृपेन तुज्या एकल्याच पुताची ती आवय जाली आनी सासणीक प्रकाश तिणें संवसाराक फांकयलो. तो जेजू क्रिस्त आमचो सोमी. ताचे उदेशीन देवदूत आनी स्वर्गीचो सगळो दोलबार तुजी तर मोहिमा वाखाणटात. तांची सांगाता आमचे ताळे मेळून आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, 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 dolbaraco, सर्वेस्पर तू povit, povit, povit. Dolbaraco, सर्वेस्पर तू स्वर्गानी संसार बोलला तुझ्या वैभवान. उत्सर्गी
नावी येता येता ताका सोय उत्सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र, तूंच सगळ्या पवित्रपणाची सोर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो. तुका दिनपासून तो मोडलो. तो आपल्या सिसाक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमची पासत समर्पणची. तेच पुरी जेवण जातूच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या सिसाक दिली आनी म्हणलें, तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स, नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाची बोगसणी मेळच्याक तुमची पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूट परगोटुया. सुम्याची तुझे मोरामी समोरमिना. तुझे पुणोन जीवन पोरामी परगोट्या. तुझ्या येण्याक आमी ओतरेता. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी ही सोडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या भाग्यवंत बापा, फिलिप नेरी आमच्या गमडी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडोय. पुनर्जिवनपणाचो बरो वसो धरून मेल्यांत ती आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामोळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार मारी देवाची माई सांगाती भाग्यवंदोर दुतां आनी सर्व काळी तुका मान बोल्यांत त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांची सांगातां तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगातां, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणां सर्वपदवेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका
सासनाच्या सासना. दुसऱ्या सवे दुलोबाय दाखयतले विसऱ्यार you need to understand how kind God has been to you until now. आमचे बापा मागणे म्हणटा आसतना देवाची दुलोबाय आमचे सवे वळखून दुसऱ्या सवे दुलोबाय वांटो करपा मागुया. आमच्या बापा स्वर्गीच्या तुझे नांव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिरास आयज आमकां दी, आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षितांव तशी आमची पातकां बगस, आनी आमकां ताळणेन पडूंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणदारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरो वशान ओतरेकताव. तर आमकां तुजी उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवट की पदवी आनी महिमा तुजी सासनाच्या सासनाक. सुमिया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमचे पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल, आनी तुजे कशे परमणी तिका शांती दी, आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जी येता आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सुमयाची शांती सदांकाळ तुमचे सवे आसूं, तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. पीस बी विथ यू. देवाची शेरी, देवाची शेरी, संसाराचे पाप काटोले. आमची काकलूत काकलूत कोण, आमची काकलूत काकलूत कोण. देवाची शेरी, देवाची शेरी, संसाराचे पाप काटोले. आमची काकलूत काकलूत कोण, आमची काकलूत काकलूत कोण. देवाची शेरी, देवाची शेरी, संसाराचे पाप काटोले. आमकां शांती शांती दी, आमकां शांती शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. होच सवन आसा तो सोमे जेजू. आयज पासून आनी सासनाच्या सासनाक सदांच दुलोब आसतलो. आयज तो जेजू तुका आनी म्हाका म्हणटा बी कायंड. शेळेच्या जेवणाक आपयल्यात ती सगळीं सुभागी. सुमिया तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, पण तुज्या एकाच उतरांत म्हाका भलायकी मेवतली. Kalis mojin swati yarang tuja rakun rauta dispote melon moga moja asheta kalis mojin swati yarang tuja
kun rauta dispote Milo moka moja प्रार्थुयम कोनवळ्या बापा बागेवंत लूट सायबिणीक आमी आयज मान दिताना तुवें आमकां सोर्गीच्या जेवणान दादोशी केलाय देखून आमी संतोश भरीत जाल्या आनी विस्वासान तुका आतां उलो मारता तेच सायबिणीची देख घेवन तिचे वरवीं आमकां फावो जाल्ल्या सोडवणदाराची भोक्तीपणी चाकरी करूंक आमकां कृपा दी क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं आमेन. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं तुमचे सवे आसूं सर्व पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं आमेन. वचून यात क्रिस्ताचे शांतीन दुलोबायेन बोललेली मनशां जावूंक तुमकां धाडटा देवाचे उपकार Mai mochi bomoga korgi ma ka tujima Zamagi grasto so dos mo chichini to Hauri do dam tos dole Cause let's be